लिटरली आफ्टर मोर दॅन 6 months हांवें आयज पळय म्हाजे तबला सेट भायर काडला. क्लीन बी गेलो. खूब दीस जाले बंद आसलो. चिंत्ता हांव केन्ना केन्ना मदींच स्टार्ट करपाचें म्हणून बेश्टें प्रॅक्टीस मारपाक बी. इतलें शिकला सो म्हाका दिसता तशें. लेट्स सी हांव केन्ना स्टार्ट करता तो. बट खूब दिसांनी अशें भायर काडून क्लीन बी केलें. बरें दिसलें म्हाज्या मनाक. वतूय येयला सो म्हटलें मातशें वताक दवरया. तर आत्तां हांव जस्ट शेतान येयला ड्युटी करपाक. पप्पा गेला वयर आनी मातशें वत येयला. पावसाची लक्षणांच दिसना कांय. गेलोय म्हणून कळना आनी व्हडलें वादळ येताय म्हणून कळना. वारो मारता. म्हाका दिसता वाऱ्यान गेलो कसो. आतां तशें शेतान कमी येतले कित्याक रोस सारको आमचो दिसता रुजोन येयला तो. बारीक बारीक रुजोन येयला तो दाखयता तुमकां सामको. पळयात रोस सारको रुजोन येयला बारीक असो करून सगळ्याक सारको रुजोन येयला तो. तर मागीर हांव लंच करपाक येयलो घरा. आयज लंचाक सुंगटाची कडी, भाजलेली सुंगटां, भेंड्याची भाजी आनी आवळ्याचें लोणचें आहलें. सांजचो मातसो प्लॅन डिफरंट आसलो बिकॉज मशिनाची सर्विसींग पेंडींग आसली. आतां आमचो तो ट्रॅक्टर सर्वीस करपाक येवपाचो आसा. कापीत बी सगळी काडून दवरल्या मशिनाची. मशीन आजून धुवंकूच ना. आसा तशेंच आसा. सर्विसींग जाल्या उपरांत म्हणटा तें धुवन काडटलो सगळें. सो आतां तो पावपाचो आहा आनी 10 मिनटांनी. सर्विसींग केल्या उपरांत मागीर ते सगळे कचीत धुवन काडपाचे डिझल मारून. तर सर्वीस करपी मॅकानीक आमगेर पावलो. तेणी ऑयल बी सगळी मशिनाची सोडली आनी मशीन बरे तरेन आमचें सर्विसींग करून दिलें. मागीर तेणी ग्रास कटर हातीन घेतलो सारको करपाक आनी अशें कळोन येयलें की तेजो कार्बोरेटर डॅड आसा म्हणून. बट तेणी आपली फूल ट्राय केली की कार्बोरेटर कसो तरी रिस्टोर करपाचो. बट तें जालें ना. सो आतां तो अंडर वॉरंटी क्लेम जाता काय ना तो पळोवपाक जाय कित्याक मशीन तर सद्या रिपेरेबल ना आनी तेणें कार्बोरेटर पासून हाडूंक नासलो. सो मे बी दीस विकेंड तें सारकें जावपाक शकता.